हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. गोंयांत सत्तेचेर आसलेल्या राजकारण्यांक विचारपाक सोदता, आनीक कितें पळोवपाचें उरलां रे? आनीक कितें पळोवपाचें उरलां? 5 वर्साच्या भुरग्याचेर रेप जाता, त्याचो मर्डर जाता. कितें आनीक कितें दाखयतले? कसलें गोंय दाखयतले? आनी गोंया व्हरोन सोडटले खंय? आनीक सांग. आयज म्हाका एक सांग, आयज हे कोणाच्या दुसऱ्याच्या फॅमिलीचेर येयला, फाल्यां सकाळी ते म्हाज्याय फॅमिलीचेर येवंक शकता, तुमच्याय फॅमिलीचेर येवंक शकता. आमची ल्हान ल्हान भुरगीं शाळेन वयतना केन्ना एकटी वयता. त्या टायमाचेर हो अनर्थ असो जर त्या आनी कोणाचेर जर घडलो सपोज, जाल्यार कितें करपाचें? क्रायम रेट खंय पावल्या रे? लॉ अँड ऑर्डर टोटली कोलॅप्स जाल्या मरे. भंय म्हणटा तो नात मरे कोणाक. तुम्ही म्हणटले आमी कितें करूं काय म्हणून. अरे तुम्ही कितें करूं म्हटल्यार तुमी आयज सत्तेचेर बसले. आयज कायद्यान बदल हाडपाची गरज आसा. आयज मरे तुम्ही ज्या पद्दतीन हो सरकार चलयतात न्हू, अहें दिसता कितें सांग, कायदो वेवस्था ही नाच कशी गोंयान. खंय व्हरोन सोडले रे गोंय? काबार केले मरे. 5 वर्साचेर रेप जाता 5 वर्साच्या भुरग्याचेर. कितें रे? जाल्यार आनीक दुर्दैव कसलें? आनीक कितें पळोवपाचें उरलां? सत्तेचेर बसल्यात मरे तुमी. तुम्ही इलेक्शनाक वोट मागपाक येता, आमी अशें करतले तशें करतले. कितें रे? बेटी बचाव बेटी पढाव, सरकार तुज्या दारी, प्रशासन तुज्या दारी. कितें रे? आनी हे कितें रे? हे 5 वर्सांत तुमचे कडेन कापासात जावंक ना असेंब्लीन असले मुद्दे हे रेज करून. कितें रे? कायद्यान बदल हाडपाची. अशे जे कोण चायल्ड मॉलेस्टर बीन आहात न्हू, हेंकां त्याच दिसा फाशी दिवपाची. हेंकां हांव गोंयच्या सीएमाक सांगपाक सोदतां, डेटा काड मरे आनी गेल्या 5 वर्सांत कितले असले केसीस जाल्यात न्हू ते पळय, विचार कर. तूं सुद्दां रडटलो. अरे दोळ्यांसून दुखां भायर सरता असले हे गोश्टी असल्या पळयतकूच. कितें चल्लां रे? तुज्या सरकाराक टार्गेट करपाक उलयना, पूण एक मनीसपण म्हणून तुका विचारता. हे असले गोश्टी घडोवंक जायना आमच्या गोंयान. आनी हेच्या पयलीं अशें केन्ना नासलेले. ह्या 5 वर्सांक जे आमी आयज पळयलां न्हू, अशें केन्ना पळोवंक नासलेले. हे वीक गव्हर्नन्स सारखे वीक गव्हर्नन्स. लज दिसोंक जाय तुमकां. भिवपाची गरज ना करून तुमी जे आयज तांडव करून सोडला न्हू. कितें रे? आनीकूय दाखयतले आतां? हेच्या फुडें स्ट्रिक्ट जावचें ना केन्ना? कायद्यान बदल हाडा. काळाची गरज आसा. हे कोणाचेरूय येवंक शकता. हे गोंयान नरभक्षी वाडलेले आसा सारखे. तुमचो कंट्रोल ना. मायग्रंट मॅनस जे जाल्लेले आसा न्हू, कितें तेचेर तुमचो कंट्रोल ना. कोण येता, खंय रावता, कितें करता, तेचो बॅकग्राऊंड कितें, कांयच खबर ना तुमकां. तुमचे कडेन डेटाच ना. तुम्ही फक्त बसल्या थंयसर पयशे करपाक, लोकांक पिश्यान काडपाक, फटींग उलोवपाक, आनी कांयच ना. मात सुद्दां जर ल्हान भुरग्यांची दया माया आसा न्हू, जाल्यार असेंब्लीन हो इशू मुद्दो रेज करा आनी कायद्यान बदल हाडा. 5 वर्साच्या भुरग्याचेर, 4 वर्साच्या भुरग्यांचेर, 6 वर्साच्या भुरग्यांचेर, 8 वर्साच्या भुरग्यांचेर. कितें रे? मानसीक